आता याज्ञिकाचे कार्य संस्थानात कितें आसा आमकां पाद्री कित्याक जाय जायते लोक जे आमची बदली जाता ट्रान्सफर जाता व्हडलो मोर्चा काडून बिशप हावसाक वयता आमकां पाद्री जाय आमकां पाद्री जाय बिशप सांगता ओके तुमकां पाद्री कित्याक जाय बरोवन दियात म्हाका आनी मनीस सगळे वांगडा बसतात बरयतात ह्या पाद्रीन हें केलां पाद्रीन तें केलां पाद्रीन अशें केलां आनी जायते जायते बरें केलां तेन्ना बिस्म त्या लोकांक विचारता आनी म्हणटा जर ह्या पाद्रीन इतले तुमचे पासत केला जाल्यार तुमकां नाका दुसऱ्या पॅरिशान हे भाशेन जालेले सगलो लोक वगीत जाता सगलो लोक वगीत जाता आनी उपरांत तो बिशप तांकां सांगता तुमच्या लिस्टान हांवें चेक केल्या उपरांत हांवें पळयलां तुमच्या पाद्रीन इग्रोज बांदल्या तुमच्या पाद्रीन इस्कॉल बांदला तुमच्या पाद्रीन गांवांत 4 कपेलां बांदल्यात तुमच्या पाद्रीन गांवांत 3 कुरीस बांदल्यात तुमच्या पाद्रीन तुमच्या वाड्यान जायत्या लोकांक पयशाचो आधार दिला लोक म्हणटा वय बिशप इतलो पाद्रीन आमकां आधार दिला आनी त्या वेळार तो बिशप म्हणटा पाद्रीचे काम एक कॉन्ट्रॅक्टर न्हय पाद्री एक सरपंच न्हय पाद्री एक इंजिनियर न्हय देवान दर एक मनशाक ह्या संवसारांत धाडलेले आसा पाद्रीचे काम विसाचे बलिदान करून दर एक मनशा पासत मागून आनी दर एक मनशाच्या जिवितांत जिणेचो मोग दिवूं आनी हे सगळे सांगल्या उपरांत त्या लोकांनी आपल्या पुस्तक बंद केले आनी आपल्या घरा गेले आमी पाद्रीक जायते फावट वाखाणटा बरो म्हणटा जेन्ना तो पाद्री इग्रोज बांदता तेन्ना आमी पाद्रीक वाखाणटा जेन्ना आमच्या कपेलान कितें बरें कार्य केलां जाल्यार पूण धार्मीक वाटेन जेन्ना जर कितें जालां जाल्यार हे पाद्रीचें काम जावन आसा आमी पाद्रीक शाबासकी धार्मीक वाटेन केन्नाच दिना आमी शाबासकी जावं तांणी इस्कॉल बांदले इग्रोज बांदली तांणी जायते कुरीस बांदले आनी गवाड्यान कपेलां केली हे काम एक याज्ञिकाचें ना आसा